देव बरो दीस मागता तुमकां समयस्तांक मगाळ बाबयनो कीर्तन 121 इस्रायलाचो राखणो म्हणलें कीर्तन पयली आनी दुसरी ओळ आमी वाचता. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय थावन येता म्हजो आधार, सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सुमी आमचो आधार आमकां आधार दिता, सर्ग संवसार रचलेलो तो देव ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आतां हजार जाता. त्या सुम्याक आमी नमान करया, आराधन करया, गावून एक अपुर्बाचें भजन आयल्या हांव तुज्या दारार, दर्शन दी सुम्या उदार. आमच्या सुम्याक दिनवासुया बुकांत R1 पेज 365 R1. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सौम्या उदार. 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 दिन बेर आयल्या तुझे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. दिमेर आयल्या तुझे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सौम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सौम्या उदार. सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आमच्या सक्तेन सुम्याक आमी मान करया. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटयलेलो, ताच्या काळजान थावन वाळचें ती कुरपा तो आमकां दितास. कुर्सार तो मरतना ताचें कडवळ उक्तें करतना वावलेलें तें रगत आनी उदक, आनी तीच कुरपा सुमिया सक्रामेंतांत वळयता आमचेर. ताका आराधन करच्या, तसो मोग करच्या आमच्या सुमेस्तांचेर. त्या सुम्याक आमी सांगया, तूं आमचो सुमी सुडवंदार सुम्या. तुका आमी मान करता, आराधन करता, नमान करता. तूं आमचो सोडवंदार, पाया पडता तुजे समकार. तूं आमचो सोडवंदार, पाया पडता तुजे समकार. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सौम्या उदार. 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 दर्शन दी सौम्या उदार.
आमचो सुमितो, आमचो देव आमकां आदार दिवचो, ताचें दर्शन तो आमकां दिता ह्या पवित्र सक्रामेंतांत. दोळांच्या दिश्टीन ताका आमी पळयना, बावडताच्या उसवडान ताका आमी देखता. तो आमचो सुमी म्हणून आमी आज वळखता. परत ताका मान करया, आराधन करया. तेंचं किर्तन इस्रायलाचो राखणो म्हणलें किर्तन 120 मुखार आमी वाचता. तिसरी वळता मुखार वाचतना ह्या किर्तनान देव आमकां सांगता, तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, तो तुका राखता, तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. पळय आमचो सुमी, आमचो देव, आमचो सर्वंदार आमकां राखता हर एका घडये आनी वेळा. त्या सुमयाक आमी अर्गां दिवंक फोव. आज परत एक पावटी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या किर्तनांत आमी आयकल्ले बरी, आमचो देव विश्वासी, तो आमचे तें विश्वासी जाला. ताचो मोग, ताची खाकुळतू ताणें आमकां दिल्या. ताणें आमकां राखलां, सांबाळलां. सर्वायटा विज्ञान वरांतले दोळ आमकां निवारला. तो आमची सवयंस आसा, आमच्या उजव्याक आसा. हे पवित्र सक्रामेंतांत जर आसो तोच सुमे. देखून ताका आमी एक घडी अर्गां दिवया. आमची दोनी हात आमी वयर बारया. वयर बारन सुम्याक आमी सांगया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, अर्गां तुका सुम्यान जेजू, अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुम्यान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुम्यान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू, स्तुती तुका सुम्यान जेजू, स्तुती तुका सुमयान जेजू, वंदन तुका सुम्यान जेजू, वंदन तुका सुमयान जेजू, हरसीत हांव तुका सुम्यान जेजू, हरसीत हांव तुका सुमयान जेजू, नावाडता हांव तुका सुम्यान जेजू, नावाडता हांव तुका सुमयान जेजू, गाजयता हांव तुका सुम्यान जेजू. गाजयता हांव तुका सुमयान जेजू. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. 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 आम्ही गावया एका पुरबायचें गीत ह्याच किर्तनाच्या उतरांनी गुंतलेलें तें जावन आसा रचलेलें आमच्या बुकांत दैवी गायना बुकांत H73 पानसंको 110 अर्गां दिवया. आमी सुम्या करसिया ताळी पटून संतोषन आमी हें गीत गावया. देवाक अर्गां दिवया. अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सुम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सुम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. निरंतरी व्हडा आवाजान संतोषान आनंदान आमकां आदार दिल्ल्या कृपा दिल्ल्या देवा ताच्या नांवाक ताच्या मानाक आमी गीत गावया. पर्वता खुशीन आमचे दोळे उबारया, मुसायेतावन देव आमचे मागणे आयकता. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, उसायेतावन देव आमचे मागणे आयकता. देखून अर्गां ताका ससना ससना, उपकारता सोबाव उडया. देखून अर्गां ताका ससना ससना, उपकारता सोबाव उडया. अर्गां दिवया आमी सुम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सुम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. निरंतरी ताळयो बडया संतोषान आनंदान
आमकां पळयलेलो समी तो आमकां विसलोलो समी तो निदानान शेमेना आमचे थंय सदां विश्वासी त्या विश्वासी देवाक आमी स्तुती करया ताची नांव आमी वाखनया ताका हडसिया ताका नावाडया इस्रायेलाचो देव खंडीत निधना विस्तार परजेक्ताचे केदी सांडिना इस्रायेलाचो देव खंडीत निधना विस्तार परजेक्ताचे केदी सांडिना देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार ताचो बावुडया देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार ताचो बावुडया अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया संतोषान आनंदान उल्हासान व्हडा भक्तेन व्हडा माना आमच्या सुम्याक जावं स्तुती आस आतां आनी सदां काल ससनाच्या ससना कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता तो आमकां पळयलेलो समी आमकां सांबाळटा ताचो विश्वासी मोग ससनाक थकता आमकां पळयलोलो समी आमकां सांबाळता ताचो विश्वासी मोग ससनाक थकता आमकां पळयलोलो समी आमकां सांबाळता देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार ताचो बावुडया देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार ताचो बावुडया अर्गां दिव्या आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया हालेलुया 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 निरंतरी स्मया करगा देव्या आमच्या सुत्रांनी स्मया करगा देव्या तो आमचो देव आमकां आदार करपा दिवन चलोवन व्हरता तो निदानात शेमेना सर्वांच्या विज्ञान वरांतलो आमकां निवाडटा ताका स्तुती पावो आतां आनी सदां काल ताचें नांव आमी वाखनूंक पावो हडसूंक पावो गाजोवंक पावो विश्वासी तो आमचे थंय सदांच एका दिसा घडये विश्वासी तो जाता We praise you, Lord. We thank you, we glorify your wonderful name. You're mighty, you are merciful, you are loving. We thank you, we praise you, we worship you, we adore you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mugal Baba, you know, आयच्या वांजलांत आमकां आयकूंक मेळटा आयच्या शुभ वार्तेंत जेजू मातेवाक आपयता मातेव एक शेस आपोस्तोल जेजूचो सुंका काट्यार सुंक वसूल करतना ताचें काम करनासतना ताका आपयता आनी सुंकागार म्हळ्यार तो एक पातकी मनीस जाल्यारय जेजू ताका आपयत आसतना आमी वाचता आमी आयकता वांजलांत जेजून ताका आपयल्ल्या येमचो पटलाव कर म्हणटा आसतना तक्षण तो उठता आनी पटलाव करता आनी मातेवा बरी जेजून आपयलेलो एक शेस आपोस्तोल जावं ते सुंकागार वा पातकी वा मासली पाकतले विशेषतालें देणे नातल्ले जावंक बरो पूण सुम्याचो पटलाव केल्ले कोणूच निराशी जावनात सुम्याचो पटलाव केल्ली सुम्यान आपयलेली कोणूच निराशी जायनात कित्याक देवाचें उतर म्हणटा रोमागराम बरयल्ल्या पत्रांत 10:11 वळ ताका सतमानतलो ताका कोणाकच सुतलो जेक पडोवंक सुदिना जेजूचेर आमी फातीत आसना जेजूक आमी सतमानतना सोमी म्हणून वळखून ताचो पटलाव करता आसतना सोमी
आमकां लजेक पडोवंक सोडिना. कित्याक तो देव आमचो विश्वासी देव, आमकां पयलेलो देव विश्वासी म्हणून सांगपावलो. तेस्तलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत 10:20-4 तो म्हणटा, आमकां आपोवन दिल्लो देव सदांच विश्वासी. द वन हू हॅज कॉल्ड अस इज फेथफूल. आनी हेंच आमी आयच्या पयल्या वचपांत पळयता. अब्राहमांत हें जालें. अब्राहमाक देवान ताच्या गांवांतलो, ताच्या मनशांक तसो गांव आनी सक्कड सोन्न म्हजो पटलाव कर म्हणलो. आनी ताका तें देवाचें उतर येत आसतना ताणें तशें केलें. अब्राहमान सगळें सांडलें आनी तो गेलो. देव दाखयता त्या गांवाक. आनी आयच्या वचपांत आमी आयकता ताची बायल सारा मरण पावता त्या परके गांवांत. परके गांव तो जावन आसा खानान आनी तांचो संको कांय व्हड ना. पूण आपयलो देव ताची बायल ताची पतीन मरता आसतना तिका निके पुंकी एक जागो जाय आसतना देव फावो करता. आनी उपरांत अब्राहम मतारो जाला, प्रायेक पावला. ताका खंत आसा ताच्या भुरग्यांची वा ताच्या पुताची इसाकाची. तशे खातीर आतां ताका एक संगतीन जाय. आनी देव अब्राहम पातयेता. ताका आपयलेलो देव, ताका बसावनी दिल्लो देव तो विश्वासी म्हणून. ताची संतत दर्याच्या रेवे बरी वा मळबाच्या निकेत्रां बरी हांव करता म्हणलो देव तो विश्वासी. देखून ताका फावो ती संगतीन तोच फावो करतलो, ताच्या दुताक दान फावो करता म्हणून तो पातयेता. तें आमी आयच्या पयल्या वचपांत आयकता. तेंच किर्तन 105 तें किर्तन तुमी वाचलें जाल्यार तातूंत ती चरित्रां आमकां वाचूंक मेळटा. देव चरित्र सोदनी म्हणून. गॉड गायड्स आवर हिस्ट्री. आनी हांगासर अब्राहमा विशयांत ह्या किर्तनान बरयलां. 6वी ओळ तावन 9वी ओळ आमी काडली जाल्यार 6वी तावन 9वी ओळ Psalm 105, 6-9 आमी वाचता. ताच्या सेवका अब्राहमाचे संतती ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो हांसो उगडास धरा. तोच सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. आपल्या करार असो ताका उगडास आसा. 1000 पिळग्यां पासत दिल्ल्या उतरां असो ताणें अब्राहमा कडेन केल्ल्या करार असो इजाकाक सपूत घालन घेवन दिल्ल्या भाशेचो देव उगडास दवरता. देव कितेंच विसरना. आमकां आपयलेलो देव विश्वासी. मातेवाक आपयल्ल्या वेळार मातेवान ताचो पटलाव केलो आनी तेन्ना जेजून म्हळें, हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. तोच देव आमकां सक्कड दिता, भलायकी दिता, समाधान दिता, शांती दिता. मोगाळ भावनो भयणो, एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आमचो देव विश्वासी म्हणून आमी मतींत आमच्या घट करया. आमकां आपयलेलो देव आमकां सक्कड दिता. तशे कडेन मागतना, ताका उलो मारतना तो कितें जावन आसा तें सक्कड आमकां मेळटा. तो जावन आसा जिवीत, तो जावन आसा काकुळटू, तो जावन आसा जीव. तशें तें आसा सक्कड समाधान, शांती, बोगसाणें. जें कितें आमकां जाय ह्या जिवितांत ती दैवीक कृपा सक्कड मेळटा. ह्या कश्टांच्या काळार वय आमकां कितें करचें, खंय वचचें कळना. पूण आमी दिश्ट आमची सुम्याचेर घाल्ली आसा तर ती घाल्ली दिश्ट आमी काडिना तर देवाचें उतर म्हणटा, ताचेर नदर लाया तुमची मुखामळां परजळटलीं. ताचेर दिश्ट घाला तुमची मुखामळां परजळटलीं म्हणटा. ताका आज आमकां समर्पण करया परत एक पोवडी. तो आमचो देव विश्वासी म्हूण पातयेवन ताका उलो मारच्या आमकां तो आयकता म्हूण भरवशान ते बावाडताना आमी मागया. सुम्याक सांगया, तुजें थंय आसा व्हडची जर सुम्या, तुजें थंय आसा सक्कड. आमच्या दैवी गायनाबकान I14 पेज 117. I14. तुजे थंय आसा व्हडची जर सोम्या,
तुझे तय आसा जीवी तुझे तय आसा दयामया सुम्या तुझे तय आसा काकूळ तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. आज आमकां समर्पण करता आसतना आमचें कुटुंब आमी विडोवया. आमच्या मोगाच्या प्रत्येक तरान कसले आमचे कश्ट तत्वार आसात कुटुंबांत जांबरो पिडेशडेचे जांबरो वायटाचे कसलाय वायटाक आमी संपडल्या तरास आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या कामांत वावरांत कसली बंदड कितें आसा सक्कड आमी सुम्याक विडोवया. ताच्या नांवान मागया जेजू तुज्या नांवान आमकां सुडका दी भलायकी दी शांती दी समाधान दी. तूं आशिर्वादीत कर सुम्या कित्याक तुजे थंय सक्कड आसा सक्कड तूं दिताय सक्कड करूंक शकताय तुवें तें केलाय. हांव पातयेतां. आय बिलीव इन यू. तुजे थंय आसा सासनीक जिवी सोम्या तुजे थंय आसा दैवीक जीव तुजे थंय आसा विशेव सोम्या तुजे थंय आसा समाधान तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. मागे आमी आमचे खातीर मागता आसतना आख्या संवसारा खातीर पवित्र सभे खातीर आमच्या गांवां वा आमच्या देशा खातीर हर एक आमच्या फुडाऱ्यां खातीर जाणी आमचे कडेन मागोंक सांगलां जांकां आमी मागता म्हूण बसयला तांचो उडास काडया. प्रत्येक तरान आज कश्टांच्या भाव भयणी खातीर आमी मागया. आस्पत्रांनी घरांनी कोरोना पिडे निमती विविध कारणाक लागून शोशणाक लागून वा दगदवणेक लागून आज कश्टांच्या वा काम नासतना कंगाल निराश जाल्लीं देस्पोर जाल्लीं जायतीं जाणां आसा तांकां तुमी आशिर्वादीत करूं म्हणून जायशी कृपा दिव म्हणून ताच्या मोगान ताच्या कृपेन तो बरों ताचे विश्वासीपण तो खळीत करूं म्हणून आमी मागया. तुजे थंय आसा सुम्या दैवीक संतोष उजवाड मोगसाणे आनी मोग. तुजे थंय आसा दैवीक संतोष सोम्या तुजे थंय आसा उजवाड तुजे थंय आसा मोगसाणे सोम्या तुजे थंय आसा दैवीक मोग तुजे वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. आज आमी आमकां समर्पण करता आसतना ह्या वेळी आमी मागता आसतना आज आमी उडास करता आज जल्मा दिवसाचेर रान करच्या बसती आमी मागया. तांकां सुभाशय आमी पडयता आसतना रिनल आनी रिशल पिंटो एन्श रेगो शनन जोशवा दोहा कटार सॅवी वियोला डिसोजा किरण पिंटो 60th बर्थडे लिल्ली चंद्रन पॉल डिसोजा हांचे बसत आज प्रतीक तरान आमी मागया. तशेंच आज काजाराचो दिवसाचेर रन करची आयवन डिसोजा आनी अनिता पिंटो किनिगोळी 25th वेडिंग एनिवर्सरी वॉल्टर फ्रांसीस आनी मेरी नाझरेथ. तशेंच आज देवाक प्रतीक तरान अर्गां दितात फेल्सी पिंटो आंचलिन कोन्सेसाओ आविल रोशननी बेलसिटा अनिल मॅथ्यू. तशेंच जेजूच्या पवित्र काळजाक तेच्या मानाक अर्गां दिता फ्लोरीन
डिसोजा. 25व्या आमी मागता वाजपती एक सवां खातीर बऱ्या भलायके खातीर फ्रांसीस नोरोन्ना, तशेंच जेन फुर्टाडो, प्रवीण सेरा आनी एडिथ मर्लिन हांचो आमी उडास काडया. हांचे खातीर विशेश आज मागया. तुमी तांकां आज आशिर्वादीत करूं म्हणून तांचे ते विश्वासी तो जावं, सदां विश्वासी तो तांकां बरी भलायकी जाय अशी कृपा दी म्हणून आमी मागता आसतना आज अंतरलेल्या रियेका आमच्या भाव भयणीचो आमी उडास काडया. आमच्या कुटुंबान कोण आमच्या आदीं गेल्यान विश्वांत आसा तांचो उडास काडया. तरीकरान ह्या काळार कश्टांच्या काळार कोरोना पिडेक बली जाल्ली पुलगत आसल्या रियेक आत्मे आमी सुमयाक भेटोवया. तरीकरान आज पुलगत आत्म्या खातीर आमी मागूंक सांगला. सिल्विया डिकोस्टा कुवैट, तशेंच हेर सरलेलीं आसा सिरिल लॉरेन्स, लिली सुआरेस, फेडरिक विक्टर रोड्रिगस, अश्विन निशाल डिसोजा. कुटुंबानंतरलेल्या संध्या बसत मागता आज आयडा आनी कुटुंब, लाझरस फर्नांडीस, एडविन आनी फिलोमेना डिसोजा, लिली सुआरेस तुज्या आत्म्या खातीर म्हयन्याच्या उडासाक आमी मागता. हेनरी डी अल्मेडा, कुटुंबानंतरलेल्या संध्या बसत रोहीन निरंजन डिसोजा, कुटुंबानंतरलेल्या संध्या बसत रोजी मेरी डिसोजा, बॅप्टिस्ट आनी सिसिलिया लोबो, अलेक्स जॉन पिंटो आनी पौलिन डिसोजा, स्टॅनली डिकुन्ना बेंदूर, लूसी सल्डाना, जेम्स डिसिल्वा, बॅप्टिस्ट क्रास्ता, सिरिल डिसोजा आनी लिगोरी डिसोजा. हांचे सुवे आमची कसकी मागणी इरादे सुम्याक भेटोवया आनी मागया. तुजे थंय आसा सुम्या दैवीक कृपा सोडवून आनी संपूर्ण सत आनी जिवीत. तुजे थंय आसा दैवीक कृपा सुम्या, तुजे थंय आसा संपूर्ण सत, तुजे थंय आसा वाट जिवी सोम्या, तुजे थंय आसा सोडवून. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोचदणी हात बारया. तुका वंदिता, हर्षिता, हर्षिता, वर्णिता, वर्णिता, तुजो मोचदणी तुका हर्षिता, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोकर्ता. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी स्तुती करया आनी मागया. आमची ते समा आमची मागणी तुमी आशिर्वादीत करूं. आज तो विश्वासी देव आमकां आदार करपा दिवन चलोवन व्हेल्लो अजून पर्यंत आमचे थंय विश्वासी जाल्लो तो लॉर्ड ब्लेस अस, हील अस एंड डिलीवर अस, ब्लेस ऑल आवर इंटेंशन्स. तांचे खातीर आमी आज मागता सुम्या, जांचे खातीर आमी मागता म्हूण बसयला. ते सवा आमी बडयल्यात आमचे कुटुंबां, आमचे जागे, आमच्या मोगाच्यान सुम्या सुमेस्तान तूं आशिर्वादीत कर. ब्लेस अस लॉर्ड, हील एंड डिलीवर अस, सॅंक्टिफाय अस, फिल अस विथ युअर लव लॉर्ड. तूं आमचे थंय विश्वासी जावन आसाय सुम्या, आमकां लचेक पडोवंक सोडिनाय. आज सुम्या तेंच आमचे थंय तूं करता. वी प्रेज, वी थँक यू लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ब्लेस एंड सॅंक्टिफाय लॉर्ड, ब्लेस विथ लव. हालेलुया. सुम्याचे आशीर्वाद घेवया, आमची तकली आमी बागाव्या. प्रवेश गीत आमी गावया. सौम्याक दिन वसुया गितां बुकांतले गीत नंबर A49, पेज नंबर 38. सौम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्यां भेटून जग भलिता,
स्तुती तुझी गायता आमी तुरबेन नादान भक्तीन उर्बेन माना सौम्या तुझ्या या मंदिरान जमल्या भेटोंच्या बलिदान स्तुती तुझी गायता आमी तुरबेन नादान भक्तीन उर्बेन माना दयाळ बापोय तूं आमचो दिमोका कुर्तीसो वेची शेड्याक राखसो जातुरातलो आमचो सौम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोंच्या बलिदान स्तुती तुझी गायता आमी तुरबेन नादान भक्ती तुरबेन माना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो कितल्या अपुर्बायचे ग्रीटिंग आमी म्हणटा आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. देव आमकां मिसाच्या बलिदानांत हजर जाता आसतना ही ग्रीट्स आस अशें आमकां तो नमान करता. आनी आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे मीस हांव आज काडटां. जेजूच्या भोव पवित्र काळजांत आमकां जागो आसा हर एकल्यान आमी कोणीय जावं पातकी वा बरें खोटे वा भाग्यवंत देव आमकां लागीं करता. ताच्या काळजांत आमकां जागो दिता आनी आमचें काळीज ताच्या काळजा सारकें तो करता. आनी हे मागणें आज आयच्या पयल्या जमत प्रार्थनांत आमी आयकता. तर मोगाळ भावना आनी भयणीनो सांगता आमी आयल्या जेजूच्या बलिदानान वांटो घेवंक आस म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा जेजूच्या पवित्र काळजाक आमकां समर्पण करूं. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आमकां आपयल्लो देव तो सांगता हाडलोलो आनी ताच्या काळजांत आमकां एकल्यांक जागो दिवचो तो जावन आसा. आज कृपा आमी मागया ताची बरी आमी जावच्याक ताच्या काळजा सारकी आमची काळजां जावच्याक ताच्या सुडवणेंत आमकां वांटो मेळच्याक सबार पोटी आमी मनीस अस्कत आमी मनशां सैंबाचे आमी जावन सुकल्या जेजू बरी आमी जावंक जेजू बरी आमी चिंतूंक उलोवंक अशें कितें आमी करता तें करूंक आनी ह्या बसोत आमच्या एका ल्हान व्हड पथकां खातीर सुम्या लागचें बक्षांनी मागया एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमकां तयार करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसून हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसोत बगेन सदांच सांगवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातग्रात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. भोव कनवळ्या बापा तुज्या पुताच्या काळजाच्या सुगुणांनी आमकां वाडय आनी त्याच काळजाच्या त्रेगांनी आमची काळजां पेटय.
अशें आमची काळजां जेजूच्या काळजा सारकीं ती जावं आनी ताच्या सासणीक सोडवणेंत आमकां वांटो मेळ्ळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सारा 127 वर्सां जियेली. आतां हेब्रोन म्हूण आपयतात त्या कानानाच्या किर्यात आर्भांत ती मेली. आब्राहामान येवन तिचे पासत दुखां गळोवन रुदान केलें. उपरांत आब्राहाम उठलो आनी आपल्या बायलेची निर्जीव कूड थंय सोडून हितीतां कडेन उलोवंक गेलो. ताणें म्हळें, तुमचे मदें वस्ती करून आसलेलो परको मनीस हांव. म्हज्या मेल्ले बायलेक निकेपूंक तुमचे मदें इल्लो जागो म्हजीच आस्त जावचे खातीर दिया. उपरांत आब्राहामान आपल्या बायलेक साराक कानान देशांत मामरेच्या उदेंतीक आसा त्या माकबेलाच्या शेताचे धोलींत निकेपिली. अशें तें शेत आनी तांतली धोल निकेपाची सुवात म्हूण हितीतांनी आब्राहामाक दिली. आब्राहाम आतां उतर प्रायसो माथारो जाल्लो आनी सर कार्यांनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. आपल्या आस्तीचें कारबार चलयताल्या आपल्या घरांतल्या भोव मलगड्या सेवकाक ताणें सांगलें, तुजो हात म्हजे जांगे पंदा दवर. ज्या कानान घरा मदें हांव वस्ती करून आसा त्या कानान घरांच्या धुवां मदली एक बायल म्हज्या पुता खातीर तूं विंचून हाडचो नाय. बगार म्हज्या देशाक वचोन म्हज्या सोयऱ्या मदली एक बायल विंचून हाडतलोय म्हणून सर्वेस्पराच्या सर्गा संवसाराच्या देवाच्या नांवान हांव तुका सपूत घेवंक लायतां. सेवकान जाप दिली, पूण ती स्त्री म्हजे सवें ह्या देशाक येवंक कबूल ना जायत जाल्यार तूं आयलाय त्या देशाक हांवें तुज्या पुताक फाटीं वचोगी. आब्राहामान जाप दिली, म्हज्या पुताक केदींच थंय फाटीं व्हरिनाका. म्हज्या बापायच्या घराण्यांतलो म्हज्या देशांतलो म्हाका भायर काडलेल्या सर्वेस्पराच्या सर्गींच्या देवान म्हाका भास दिल्या. तुका आनी तुज्या संततीक हो देश हांव दितलो. तो आपल्या दुताक तुजे मुखार धाडटलो आनी तूं म्हज्या पुताक एक बायल हाडूंक सोदतलोय. ती स्त्री तुजे सवें येवंक कबूल ना जायत जाल्यार तूं सपूतांतलो सुटतलोय. म्हज्या पुताक मात्र खंयच्याच कारणाक लागून केदींच फाटीं व्हरचो नाय. इजाक बेएर लासाय रोय थावन फाटीं येवन नेगेबांत वस्ती करून आसलो. एक दीस सांजेर इसाक शेतांत भोंवंक म्हूण गेल्लो आनी दोळे उबारून पळयतना खरीं येतात तीं ताका दिसलीं. रेबकांनी दोळे उबारले आनी इसाकाक तिणें पळयलो. खऱ्या वयली ती सकला देवली आनी सेवाक लागली. तिणें विचारलें, आमचेशी शेतांतल्यान चलोन येता तो मनीस कोण? सेवकान जाप दिली, तो म्हजो धनी. तेन्ना तिणें एका तुवाल्यान आपलें तोंड धांपलें. सेवकान इसाकाक आपणें केल्लें सक्कट सांगलें. इसाकान रेबेकाक आपल्या आवयच्या तंबांत भितर व्हेली आनी तिका आपली पतीण करून घेतली. इसाकान रेबेकाचो मोग केलो आनी अशें आपल्या आवयच्या मरणा उपरांत ताका बुजावण मेळ्ळी. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. ताचो मोग मीत मेर नासलेलो. सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां कोण तो वर्णीत, कोण तो फावो तशी ताची कीर्त गाजयत. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. सदांच आनी सगळ्यान नितीन चलतात आनी बरें आसलेलें करतात तीं सुभागी. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. म्हजेशी हे सर्वेस्परा म्हाका आधार दी. तुज्या विंचणाऱ्यांचो संतोष हांवें बगीचो कर. तुज्या परजेच्या संतोषान म्हाकाय संतोष भरीत कर. तुज्या लोकाच्या महिमेंत म्हाकाय वांटो दी. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. उद्गार. उबे रावया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. या म्हजे सरशी सोमेस तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वबयतल्यानो
हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा स्वामी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भगेवोन मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. मुखार चलत वेता जेजून सुंक्या कांठार बसून आशिल्ल्या माथेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. माथेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सभार सुंकागर आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसा सवे पंक्तीर बसले. हे फरिसेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारा आनी पातक्या संगाता खाता जेवता कित्याक? जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भगेवंतांक न्हय. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपातकां आमची वाडोवंक फावार्थ आमचो. भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भगेवंतांक न्हय. क्रिस्त दय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज इल्लोसो नियाळ आमच्या आपोवण्या विशीं आमी करया. हर एक आपोवणे जावं याजकाचें वा धार्मीक भाव भयणीचें वा आमचें तुमचें कुटुंबा जिविताचें जावं एका कुटुंबांत वा सिंगल्स, हर एक आपोवणें देवाचें देणें जावन आसा. आनी आयच्या वाचपांत तें स्पश्ट आसा. माथेवाक सुंका गाड्यार बसून आसलो तो पातकी म्हणून लेखलोलो जेजू म्हणटा, ये म्हजो पटलाव कर म्हूण तक्षण तो सोडून येता. तक्षण सोडून वचचें जाल्यार तर देवाचें देणें तें, देवाची कृपा. सो देखून हर एक आपोवणें देवाचें देणें. पूण एक विशय, देव कित्याक पातक्यांक वा किरकोळ्यांक आपयता? व्हड व्हड मनशांक व्हडलीं देणी आसलें, व्हडलें शिकाप वा खालें आसलें पदव्यो सनद्यो आसलेल्यांक आपयना. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार एक विशय स्पश्ट जाता. कोणायचें आपोवणें आमी काडलें जाल्यार आज माथेवाचें आमी बायबलान पळयल्यार सुरू जावन अब्राहमांत सुरू केल्यार आमचे पुर्वज अब्राहम, इजाक, जाकोब वा प्रवादी वा शेस वा आमचेंच आपोवणें आमी पळयल्यार आमकां स्पश्ट जाता वा कळटा, देव ताचेर वा ताच्या सक्तेचेर आमी वंदून रावूंक जाय, आमचेर न्हय, आमच्या तालेदांचेर, आमच्या देण्यांचेर न्हय. देखून मदर तेरेसा किताळाय म्हणटाली काय, वी आर कॉल्ड टू बी फेथफूल, नॉट टू बी सक्सेसफूल. आमकां देवान यशस्वी जावंक आपोवना, आमकां देवान विश्वासी जावंक आपयलां. आनी जर हांवें आनी तुवें आज आमच्या आपोवण्यांत मोगाळ भाव आनी भयणी आमी विश्वासी जाय तर देवाच्या सक्तेचेर आमी वंदून रावूंक जाय. आमच्या सक्तेचेर न्हय, आमच्या चिंतपाचेर न्हय, आमची देणी आमच्या ताल्यांचेर, आमच्या भलायकेचेर न्हय. आमी देवाच्या सक्तेचेर आसां आनी आमचें देणें देवाचें आपोवणें ताचें देणें म्हणून आमी समजल्या तर खंडीत तें आपोवणें पोंत पर्यंत पावता. नाजाल्यार आमी पळयता हर एक आपोवण्यांत आज काजारी जिवितांत पळया, काजारान तुडतात वा याजाक पावून तें देणें होगडायतात. वा आज जायतीं जाणां तांची दिश्ट देवाचेर आशिल्ली ती खंयच्याय वस्तूंचेर वा तांच्या शिकपाचेर, तांच्या जानवायाचेर गेल्या, तीं गेल्यान. पूण अब्राहम देवान आपयलेलो, ताका कांय जावना. त्या परकी गांवांत सयत ताची पतीन सरतना एक जागो सयत देव दिता.
ताच्या पुताक एक सांगातीन जाय जाय त्या परकी गांवांतली न्हय पूण ताच्याच गांवांतली, पूण ताच्या गांवाक तो फाटीं वचना. फाटीं वचना कित्याक म्हळ्यार तो पातयेलो, देव फावो करता, ताच्या दोताक दान फावो करतलो. आनी इजाकाक आमी वाचलें आयकलें, रेबेका एक संगतीन देवानच फावो केले. आपोवणे कोणी इकडे बरं आमचे दोळे आमी दंपी आमगाळ भावना आनी भयणीनो पळोवया आमच्या आपोवण्यांत आमी कशीं आसा, कोणाच्या सक्तीचेर आमी हुंदून जिवन आसा. आमची सगळी वा देवाची मागया आज जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी मान करता आसतना देव आमकां आशिर्वादीत करूं, आमच्या आपोवण्यांत आमकां सदांच तर सांबाळूं. ताच्या कृपेन ह्या कश्टांच्या काळार तोच आमकां चलोवन व्हरूं, कित्याक तो विश्वासी. आमेन. सगळी मोजी जिनी तुवें दिल्ले देणे, उंड्या वायना संगी पेटयता दिनपणी, काकुळदारा देवा दैवी नितीदारा, दाखय तुझी दया लाभ तुझी कृपा, घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी वाय तुका भेटोवच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदुदार देवापाक मानता तसलें जावून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पयसुच्या आदाबाद सर्वेस्पर म्हणून घेव. भोव दयाळ बापा, तूं उतरावरत्या मोगान तुवें आमचो मोग केलोय आनी तुज्या एकल्याच पुताक आमकां दिलोय. ताच्या संपूर्ण बलिदानान ताका एकवटोवन आमी तुका मानता तसलें देणें जावंक निर्मी. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसोन आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवळांतलें वावलें रगत आनी उदाक जिवी दितल्या संस्कारांची पवित्र सभेक फुटली झर सोडवणेच्या झरीन संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या वेदलेल्या काळजांत सोडवंदार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit darbaranso सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जवान जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात.
भावडता सो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडयल्याय सोमिया संसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे एवढा आस करता आनी हो जिवीत सोडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुणारग सेवतले आमी स्मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेला तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदता प्रतीक तरान आज आमी उडास करता. सा आर्नोल्ड आमचो घडणार, सा जुजे फेर्नांडमेट्स येसुरीचे मार्तीर भाव आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व नरांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमकां पयलेलो देव विश्वासी जावन आसा. ताच्या विश्वासीपणांत आमी सदांच जियोवच्याक, ताच्या काळजा सारकी आमी जावच्याक सर्व वायटा विज्ञान वरांतली सुमी आमकां निवारो म्हणून जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर सुम्या. सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार. ह्या कोरोना म्हणल्या महाखरगांतली आमकां राख सांबाळ आनी निवार सुम्या आनी सोराकांतांतली आमकां वाटय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दंदतांक वळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूट. देवाचे देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शिळी आमचे थंय सदांच विश्वासी आमचो विशयी सरान मोग करता तो. ह्या शिळेच्या जिवनाका पयल्यान ती सुभागी. सुम्यान तुवें म्हणजे म्हाका फबना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमी गावया. सोम्याक दिन सोया बुकांतले
गीत नंबर D23, पेज नंबर 148. Yesu mia, yetundannya, swagatam kartam tuka. मुझे संगी ये जा सैया सर्गींचम ये तू रास्कर काल जन्मोजा मैं जाबोबारी लोक तुझो जमला मास तुझे सेवचा काशेता ताना बोडास अत्रे गानायल्या सस्ती काना तुझ्या लालेता ये सोमिया ये तुंदनिया स्वागतम करता तुका Ötregacha kumgarache magne mogala Jesu Mogala Jesu, tumbo pavitra sacramentante tumbo pavitra sacramentante, खरोस हजार सायमनाम पतियता खरोस हजारा सायमन हम पत्यता, हांव सर्वस तुमप्रास हांव सर्वच तुमप्रास, तुझो चड मोग करता तुझो चड मोग करता, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें केदीकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळाचा जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या मोगाच्या संस्कारान वांटो घेवन खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या परिमीत काकुळतीन ह्या संवसारान जेजूचे सारकें आमच्या काळजांत खंसय आनी सर्गार ताच्या महिमेची भागीदारां आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणे गीत आमी गावया. सोम्याक दिन वाचुया बुकांतले गीत नंबर N7. काळजा ये जेजूच्या पातक्यां बुजोनेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुरता सोवे हांव वारमोरी आशीर्वाद दिव आमकां. तुझे कुरे निरंकार आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी. आमेन.